चल हांव आतां पारोडा पावलां. डॉमिनीक हॅलो डॉमिनीक रॉड्रिगीस. रॉड्रिगीस डॉमिनीक, सॅबीचें घर हांगाच पडटा आसतलें. हें घर तें सॅबीचें. हय, म्हाका सांगशी ह्या वाड्याक कितें म्हणटात ते? एवेडें पारोडा. एवेडें पारोडा. म्हाका दिसता आमी सॅबीची बॅट घेवया. मेळया. चल सॅबी, आयच्या ह्या नव्या वर्साक तुका माये मोगाचो येवकार. थँक्यू वेरी मच. आमी तुज्या लागीं थोडी भासाभास करूंक हांगासर आयल्यात. डॉमिनीकान म्हाका सांगात दिलो, हांव ह्या वेळार डॉमिनीकाकूय देव बरें करूं म्हणटा. चल आमी थोडी भासाभास करुया. आयच्या ह्या माणका मोतयां कार्यावळींत खेरीतपणी म्हजे संगताक आसा ह्या आवेडे पारोडा गांवचो सॅबी फेर्नांडीस. हाच्या आंगांत वेगळेच तरेची कला आसा, आनीक ताचो आख्खोच कुटुंब, ताची चोग जाणां चेडवां, ताची घरकान्नूय तांकां सांगात दिता, आनीक ती म्युजिकांत सारकी गुंतून गेलेली आसात. पयली सुवातेर सॅबी, तुका ह्या माणका मोतयां कार्यावळींत माये मोगाचो आनीक उरीपरीत येवकार दिता. थँक्यू वेरी मच. आनीक हांव तुज्या लागच्यान जाणा जावंक सोदतां की हे सगळे म्युजिकाचे गूण तुका कशें कितें आयले? जेन्ना म्हजो पांय हांव धाकटोच आसतना सोपोन गेलो, तो एक व्हडलो म्युजिशियन आसलो, आख्ख्या गोंयांत फामाद आसलो, देखून तांकां बरे वाजपी म्हणून चूज करून भायले गांवांत सर्कसीन व्हेलो. सो सर्कसीन वाजपी जावन आसात म्हजो डॅडी एक पांय पेदाद आल्बन फेर्नांदीस, मुज्क फिदेल चांदोर, आनी हॅरक्युलीस साळगांवकर स्पोर्ट क्लब ताजो पांय जॉन गॉमीस. आनी त्या काळार संगीतांत जायते ते परजळ्ळे, आनीक जे भाशेन तूं आतां सांगता की सर्कसींत ते वाजयताले, म्हटलें काय ना ते आख्ख्या संवसाराक भोंवले आसतले. पयले जेन्ना म्हजो डॅडी चीट धाडटालो तेंचे चिटीचेर बरयलेले आसा, ज्या गांवांत ते जेरुजाल्यान पयल्या तेंपार, जेरुजाल्यान इंडोनेशिया आनी तशें युरोप गांवांत ते भोंवलेले आसात. आनी बरे तियात्र आनी काजारां बी वाजताले ते. सॅबी, ह्या वेळार म्हाका खुशी भोगता, कारण तुजो डॅडी जो वाजतालो, तुजो पांय जो वाजतालो, म्हाका दिसता तुका चड काळ ताचो सांगात मेळोंक ना. मेळोंक ना तेन्ना तूं बरोच ल्हान आसलो. हांव जेन्ना 3 वर्सांचो आसलो तेन्ना म्हजो पांय भायल्या गांवांत गेल्लो. जेन्ना हांव 6 वर्सांचो जालो तेन्ना ताका पायसांचें ऑपरेशन केलें आनी तो सोपोन गेलो. सो जेन्ना हांव 6 वर्सांचो जाल्लो तेन्ना. पूण तुका पळय, ताची म्युजिकाची कांयच गिन्यान तुका मेळोंक ना. गिन्यान मेळोंक ना. तरी आसतना तुज्या रोगतान जे पांयचे गूण आसात ते तुज्या रोगतान मिसळ जाले. आनीक ह्या वेळार हांव तुज्या लागच्यान जाणा जावंक सोदतालो, तूं ही म्युजिकाची संगीताची ABCD शिकनासतना जायते भोव वाजयता. वाजयता. म्हाका दिसता ह्या वेळार सोबे माजार तुवें आमच्या ऑडियन्सांक सांगल्यार अदीक बरें जातलें. जेन्ना म्हजो पांय मेलो तेन्ना तेची एक क्लार्नेट आसलेली, सो हांव ती सदांच घेवन केवतालो. सो प्रॅक्टीस करून करून म्हाका उमेद जाली, मातशें मातशें नोट येवंक लागले. आनी आजून हांव तितली सोल्फेज नाका, पूण हांव सगळे इंस्ट्रुमेंट वाजता. हय, म्हाका दिसता ह्या खिणान जे इंस्ट्रुमेंट तूं वाजता ताची म्हायती आमच्या ऑडियन्साक दिल्यार अदीक बरी जातली. हांव आतां सॅक्सोफोन वाजता, क्लार्नेट वाजता, गिटार वाजता, ऑर्गन वाजता, माउथ ऑर्गन, सुप्रानो, सगळे इंस्ट्रुमेंट वाजता. पूण म्हाका इतली सोल्फेजीची नॉलेज ना, पूण म्हजी भुरगीं सगळीं सोल्फेज आनी तीं बरीं नोट्स वाजतात. म्हणटच म्हाका दिसता तुका दिसलें की जे गूण तुज्या पांयच्या आंगांत आसले ते तुज्या आंगांत आयल्यात, आनीक हाचो तुवें पुरेपूर फायदो करूंक जाय. आनीक हो तुज्या भुरग्यांक सुयोग दिलो की तांकां तरी फुडलें शिकोवप करूंक. म्हाका दिसता ह्या खिणांत तुजी घरकान आमच्या सांगाताक आसा, तुवें तुज्या आख्ख्याच सगळ्यांक इंट्रोड्यूस केल्यार अदीक बरें जातलें. हांव मागतां तुज्या घरकानी लागीं तांकां इंट्रोड्यूस करूं. हो म्हजो घरकार, ही म्हजी भुरगीं चोगाय, तीं दोगांय ट्विन्स, हें थर्ड मान, तें फोर्थ.
हें सॅक्सोफोन आनी गिटार वाजता. नाव सांग ताजे. ताजें नांव वेमता. तें बल्ली फ्लूट आनी वायलीन वाजयता. तें एडिटा वायलीन वाजयता. प्लिडी ऑर्गन आनी क्लॅनेट वाजयता. आनीक हीं भुरगीं तुजीं जेन्ना ह्या म्युजिकांत फुडें सरचीं अशें तुज्या काळजांत जेन्ना दिसलें, तेन्ना तेन्ना तुकाय तीं भितर सरलीं तेन्ना तुकाय खुशालकाय भोगली आसतली? म्हाका पयले सुवातेर म्हजी मांय तेज्या पांयक बरी वळखताली आनी मांयचो म्हाका सदांच आदार आसलो. बाय पांय तुजो इतलो म्युजिशियन. म्हाका ती सांगता तें पळोवन बरी उमेद अशी दिसताली. हांवें जेन्ना चिंतलें म्हाका घरकाराक केसलें हें ना, सगळो दान फ्री अशें आसा, म्हाका पयशां वजन जावं कितेंय आसून देवा एकदां आर्ग दिता. हांवें तें चिंतलें आनी म्हगे भुरग्यां हांवें पावल घायलें म्हणजे ह्या घरान हांव वयर काडटो अशें म्हणून. एक्चुली म्हाका नॉलेज ना म्युजिकाची. म्हगे घरकार वाजयता सॅक्सोफोन बीन चोवन म्हाका एक उमेद येशिल्ली म्हणजे म्हगे चेडवां पूण ती हांव तेंच्या हाती दिन तें इंस्ट्रुमेंट यूज करता अशें म्हणून. आनी हांवें तें भुरग्यांक पावल पळय घालो तें हांवें फाटी काडूं ना. तेंकां सगळें इंस्ट्रुमेंट दिवन म्हणजे आमकां जायना पूण तुमी कराय म्हणून हांवें तेंकां वयर काडलें. हय, म्हणजे एक मनीस तर उबो रावतलो जाल्यार ताका फाटीचो कोणो चड गरजेचो. आनीक ह्या सगळ्या फॅमिलीचो फाटीचो कोणो तांची आवय. आनीक ताणें भुरग्यांक सहयोग दिलो ह्या वेळार म्हाका दिसता एक संगीताची दाखलीशी झलक आमी पळोवया. आतांच आमी तांचो एक म्युजिकल पीस पळयला. सॅबीचीं चोगांय भुरगीं ह्या वेळार हांगासर बसलेलीं आसात. हांव तांच्या लागच्यान थोडे भोव जाणा जावंक सोदतालो. तें म्हटल्यार बाय तुजें नांव तुवें सांगल्यार अदीक बरें. प्लिडी फेर्नांडीस. आनीक गांवान तुका कितें म्हणटात? पुटू म्हण. पुटू. तर पुटू, हें जें संगीत तूं वाजयता, हें वाजयता आसतना खरेंच तुका खुशालकाय मेळटा? हय. आनीक हे संगीत शिकोंक तुका चडसो कोणाचो आदार मेळटा? मामा डॅडा, माय म्हाका सर शिकयतो. जेरोम. जेरोम सर शिकयता. आनीक जेन्ना जेन्ना जेरोम तुका शिकयता तेन्ना तूं सारकें फूल कॉन्सन्ट्रेट आसता शिकपाचेर? आसता. आनी कितलो वेळ तूं प्रॅक्टीस करता? एक वर थिंग आसता म्युजीक म्युजीक स्कुलान. पूण घरा येवन तूं प्रॅक्टीस करता? हय, एक वर अशें करता. तर म्हाका दिसता तुवें तुजें नांव सांगलें रे. बरें, म्हजें नांव बल्ली फेर्नांडीस आनी म्हाका बाबूश म्हणटा. आं बाबूश, तूं जायतेंच फामाद आसा. म्हणटच तुका कसलीं कसलीं इंस्ट्रुमेंटां हातांत खेळोवपाक घोस्त येता? म्हाका वायलीन फ्लूट ऑर्गनूय वाजयता. ऑर्गनूय वाजयता. ह्या खिणांत म्हाका दिसता फ्लूट मातशें तुवें हातांत दवरल्यार अदीक बरें जातलें. हय, आमी जायते जाण म्हणटात की फ्लूट फकत रेमोच वाजयतना आमकां दिश्टी पडटा. पूण आमचे बाबूश हाणें आतांच ताणें सुरवात केल्या, तें एकदम नवें आसा. तरी आसतना ताचे लागीं विनंती की ताणें एक धाकटोसो पीस वाजोवं. हांव आतां बी फ्लॅट स्केल वाजयतालें. बाबूश, तुवें आतां धाकटोचो पीस वाजयलो तो खरेंच बरो वाजयला. तुका परबी. थँक्यू. आनी अशीच तुजी उर्बा वाडत वचो. म्हाका ह्या वेळार तूं तुका इंट्रोड्यूस करून दी. म्हजें नांव वेमता फेर्नांडीस, म्हाका बेबू म्हणटात. आं तर बेबू, तुजी आवड फकत सॅक्सोफोन वाजोवपाची वो आनी कितें तुका वाजोवन दिसता? गिटार. गिटार. तर जरी तर समज तुवें एक नवें कांतार आयकलें
जाल्यार तुका दिसता की तें आपणें वाजोवचें अशें? हय आनीक तुवें केन्ना घरा येवन तशी प्रॅक्टीस केल्या? हय केन्ना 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 करता. बाय, तुजें नांव तूं सांगचें ना? एडिटा फेर्नांदीस. आनी म्हाका पॅट नेम एडिटा कुक्सी म्हणटा. कुक्सी. तर तुका कितें कितें आवडटा म्युजिकाचें? वायलीन आनी वर्गां आवडटा वाजयपाक. म्हाका दिसता ह्या खिणांत तुमच्या डॅडी सांगाताक आनीक एक धाकटोसो संगीताचो पीस आमी आयकुयात. ओके. सबी एक बऱ्यांतलो बरो पीस तुवें वाजयलो. म्हाका दिसता ह्या खिणांत जे ऑडियन्स आमच्या मुखार बसलेले आसात हें आयकून तेवूय खुशाल जातले. हांव इतल्या खातीर म्हणटा, तुका चडसो वेळ गोंयांत तूं आसना, तुज्या वावरा पासत तूं परदेसांत आसता, बोटीचेर नोकरी करता, तरी आसतना तुवें तुज्या मायभाशेचो मोग, तुवें जी संस्कृती आमची गोंयची जी कला आसा ती तुवें राखून दवरपाचो प्रयत्न केला. फकत तुवेंच न्हय पूण तुज्या सांगाताक तुवें तुज्या माणकुल्या भुरग्यांकूय ही कला शिकयल्या. ह्या पासत तुका हांव आदींच फुडें परबी भेटयतां आनीक ह्या नव्या वर्सांत तुज्यो व्हड तुका यश मेवतलें, कारण हें वर्स आतां सुरू जाता थंयच आसा आनीक ह्या वर्साक तुजी ज्यो येवजण्यो आसात त्यो फळादीक जावच्यो हें हांव मागतां. आनीक तूं तुज्या भुरग्यां पासत ह्या खिणांत कितें मागोंक सोदता? ती म्हाका ती व्हडली म्युझिशियन जालेली जाय.